अनाथाच्या जीविताची काणी ऐकात मोज्या तोड्या चुत्रानी. देवाच्या मोगांसारखो जियेलो वाटदोल्ली देवाच्याच पावलांनी. जिविताने देवाकूच पेटयल्ले लोकांची कामां जाली ताच्याच मागण्यांनी. देरावीर जुनाचे संसार फेस्त मनयता तू म्हणून मिलाग्रीचो दोनी. इक्रायशी णव्वद आनीक पांचव्या वर्सा जल्मलो लिस्बोवा पुर्तुगालाच्या गांवां. माटी नानीक मारये कशी बोल्ली तूं जल्मला म्हणून तांच्या गारान. पेद्रू मारिया फेलिसियाना चोगाय तुमी वाडली एकामेका मोगा. मायन पायन देवाचे बिरांतीन वाडयली कोशिशी कोयली रावक रेस्पेत माना. विश्वासान लोक तुझ्या पायाशी येताय मागता तितले तू तांकां दिताय. आकांताचो वेळ आमचेर येतोच गरजे वतात तूं रोखडोच पावताय. 1940 सव्या वर्सा पोपायसान तुका पाचाल्लाय. डॉक्टर ऑफ चर्चीज म्हणून ताणें तुका परगट केलाय. 1230 आनीक एक वर्सा निमाणो शर्माव सांगोन पादुआत सोंपलो. तूं सोंपतोच एकाच म्हयन्या भितर 40 पांच मिलाग्रीचो रिकॉर्ड घडलो. 1230 आनीक 2 वर्सा तुका सांत म्हणून परगट केलो. आयज पासून मिलाग्रीचो कुंवर म्हटल्यार वळखता लोक तुका सगलो. गोंयांत आनी गोंया भायर तुवें जायत्योच मिलाग्री केल्या. तुज्याच मागण्या वरवीं जायते भुरगे बायले गांवान पावल्या. एक वटार कोणाक भुरगें ना तुज्याच मागण्यांनी भुरगीं जल्मल्या. सांडलेल्यो वस्तू परत दिताय मागण्या वरवीं वस्तू आमकां मेवल्या. आयज हें कांतार तुकाच भेटयता राजा म्हणून तूं मिलाग्रीचो. आयज हांव तुका म्हजी मान बागयता हांव उपकारी म्हणून तुजो. एक्सिडंट जावन सिरियस आसलो तुवें हात लायलो म्हाका पेकोवणेचो. सदांच नांव तुजें परगट्टलो सातां दोन राजा म्हणून चोऱ्याचो. सदांच नांव तुजें परगट्टलो सातां दोन राजा म्हणून चोऱ्याचो.